ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಮೂರ್ತಿ ನೀವೇನಾ? ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣ ಬಿಗಿನ್ गाड़ी साइड छोड़ दिया था पूछो भाई स्वामी गुरु महाराज की हरि सर्वोत्तम हरि सर्वोत्तम गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गुरु महाराज
श्री विद्याधिराज स्वामी गुरु महाराज की श्री विद्याधीश स्वामी गुरु महाराज की गोकर्ण संस्थान की गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज विद्याधीश गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज समय नहीं इक्वल मिनिट दोन मिनिट ये सांगता त्यात नातं आहे ना आज खाली होता नाही बिगिन सतत करी गुरु स्मरण सुंदर चरण हरि देवाले सुंदर चरण रात्रि दिवस ज्ञान हरि गुरु स्मरण सतत हरि गुरु स्मरण सुख दिसना हे संसारांतो शांती नाहे जीवनात सुख दिसना हे संसारांतो शांती नाहे जीवनात सुख शांती देता गुरु श्री संस्थान गोकर्ण मठाधीश की श्रीमद विद्याधीश स्वामी गुरु महाराज की जय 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 गुरु महाराज चला
लाईव्ह रे लाईव्ह स्प्रेड जाऊन पुढे काय अंकुळ अशी का अंकुळ इथला घेऊ का थोडं जाऊ कमल बाय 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 थोडे दबर पूरा काय करू नका दबर की बिगेन वेल ड्रॉप ड्रॉप कुठे ते राम थोडे नाही
हरिओम. एक 10 मिनिट समय असं बेंगळुरात दाखवून कोण सामेल वर्ष येले ती देदीर मागशी तान्नी पिवचे व्यवस्था असं तान्नी पिवनो सभेक येऊ का म्हणून निवेदन. श्रीमद गुरु महाराज की, श्रीमद विद्याधीश स्वामी गुरु महाराज की, श्री संस्थान गोकर्ण मठाधीश की. कोण तान्नी पिनी ती बेंगळुरू दाखवून येले ते देऊन तान्नी पिवनो सभेक येऊ का म्हणून विनंती. बरल्या लोकांना हांगा बैसून एक 10 मिनिट तदनंतर सभा कार्यक्रम प्रारंभ जाता. स्टेजाचे दाव साइडान तान्नीची व्यवस्था केलेलं असं देऊन बेंगळुरू दाखवून आयिल्ले लोकांना तान्नी पिवनो येऊ का म्हणून विनंती. वॉशरूम मागशी फाटल्यान आसा. लक्ष्मीकांत अಣ್ಣ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾಡಿ 2 ಕೋರ್ಸ್ एक सिलेंडर घेणे बरील सिलेंडर आणि बघा हॅलो हॅलो विद्याधीश गुरुं वंदे मधु विद्या प्रवृद्धये मधु विद्या आता तुम्हाला फोन केला लाईव्ह क्लिअर असणार नमो नमो गुरुवर्यरिगे विद्याधीश ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಲಿಂಕ್
ರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ನರನಾರಾಯಣದಲ್ಲಿ ನರನಾರಾಯಣನ ಪದದಲ್ಲಿ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ದಿವ್ಯ ಗುರುಗಳ ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿರಾಜರ ಕರದಿಂದ ಕುಶಾವತಿ ನದಿ ತೀರದಲ್ಲಿ ಉದಯವಾದ ಜ್ಞಾನದ ಕಡಲು ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಬಂದ ಕಡೆಯು ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರಗರನಾಥ ಸಿದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ದಿವ್ಯ ಚರಣಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ರಾಮ ವಿಠಲ ಪಾದ ಕಮಲದಿ ರಂಗನಂದದಿ ಸದಾ ನಿರತ ಶಮದಮಾದಿಗಳ ಸಾಧನದಿಂದ ರಮಾವಲ್ಲಭನ ಭಕ್ತಿ ಪೂರ್ಣರ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಬಂದ ಕಡೆಯು ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರಗರನಾಥ ಸಿದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ವೈರಾಗ್ಯ ನಿಧಿಯ ಪರಮಹಂಸರ ಹರಿಯ ಮಹಿಮೆಯ ತಿಳಿಸಲೆಂದು ಸಕಲ ಸಜ್ಜನರ ಸಲಹಿದೆಂದು ವಿಷ್ಣುದಾಸನು ಶರಣೆಂದು ಮಣಿದನು ಹರಿಗುರು ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ಬಂದ ಕಡೆಯು ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರಗರನಾಥ ಸಿದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಬಂದ ಕಡೆಯು ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರಗರನಾಥ ಸಿದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ
ಮಂಗಲಂ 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 ರಾಮ ವಿಠಲ ಮಂಗಲಂ ರಾಮ ವಿಠಲ ಮಂಗಲಂ ರಾಮ ವಿಠಲ ಮಂಗಲಂ श्रीवीर विठ्ठल रामचंद्राक गोकर्ण मठाचे उपास्य देवांक नारायण व्यास व्यंकटेशाक मंगल वासुदेव हयति वाक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल श्री हरि सर्वोत्तमाक मंगल नित्य मुक्त महालक्ष्मीक मंगल ब्रह्म वायु सरस्वतीक भारती गरुड शेष रुद्राधिकांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल सौपर्णी वारुणी गौरींक मंगल इंद्राक कामदेवाक मंगल मनुदक्ष बृहस्पतींक मंगल सूर्य चंद्र यम वरुणांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल नारद भुवनीक मंगल सप्त श्री गणपतीक मंगल राहु केतु पूजादिकांक मंगल गंगेक बुध शनीक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल वायु रूपी पूर्ण प्रज्ञांक माध्व वैष्णव यति गौरीयांक गोकर्ण मठाचे सर्व गुरु वर्यांक मंगल द्वारकानाथ तीर्थांक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम मंगल विद्याधिराज स्वाम्यांक मंगल विद्याधीश गुरूंक गौड सारस्वत ब्रह्म वृंदांक सर्वांतर्यामी श्री रामचंद्राक मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम ज्योतारतम्योक्त मंगलम काची निर्दोष देवालय सेवक काची जो नित्य हरि गुरु भजन संताची ते सर्व सुखान मुक्ति पावताची मंगलम मंगलम राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम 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 राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल मंगलम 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 राम विठ्ठल मंगलम राम विठ्ठल
तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगी वर्या सद्विद्येयो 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 योगी वर्या योगी वर्या योगी वर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजता सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजता दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या युक्तिया नीडुता भूसुरनाथ विरळसु विषय दिसतता युक्तिया नीडुता भूसुरनाथ हरि ओम ಹಂಗಾಯಿಲೆ ಭಜಕಲಾಗಿ ಸಮಾಜ ಬಂಧುವಲ್ಲಿ ಆತ್ಮೀಯ ನಿವೇದನೆ 4 दिवस सोमेले मोक्का हांगा तिरुपती गांवांत चलचस त्याबद्दल 2-3 कार्यक्रम हांगा घालल आसा फाई तुळशी अर्चने पुराय दादले मनशांक एक विशेष अवकाश तुळशी अर्चन करचे ताका 1501 रुपये दिले ते काउंटरारी लेफ्ट सायडा काउंटर आसा येतानाची थंय आमी पावती केल्यारी फाई तुळशी अर्चनेक आमी कास मारनो नेसोनो बसयेक विशेष अवकाश तशेंच पर बायल मनशांक कुंकुमार्चने ताकाय 1501 रुपये कुंकुमार्चनेक पर शुक्रार बायल मनशांक अवकाश फाई तुळशी अर्चने दादले मनशांक विशेष अवकाश तांतू एक वेंकटरमणाल विग्रह तांकां पूज करून दिवन ते तांणी तांगेले घरकडचून कडेन पूज करचे एक विशेष प्रतिमे दिता ती वेंकटरमणाल विग्रह ताजे मूलक तांकां अनुग्रह दोनी प्राप्त जावचार आसा तुळशी अर्चनेन फाई तशीच श्रीनिवास कल्याण तेवें जावचार आसा स्वामेले सन्निधानार हांगा बरां ताकाय 2001 रुपये दिवन आमी रशीद करूं येता भिक्षा सेवे 2500 रुपये 501 तेवें 4 दीस आसा फायदो करून आमी हे पुराय सेवेचे लाभ घेवन कार्यक्रम चंदायरी कोरनो स्वामेले गुरुले आनी आमगेले देवाले अनुग्रह घेवका म्हणून सगळ्यालेगी निवेदने कोणे तांणी पिवन जेन्ना दे दिवन सभेंत येवन बसका म्हणून विनंती भायर आशिल्ले सकड लोकांना हांगा सभेक येवका आनी 5 मिनटांना कार्यक्रम सुरू जाता वेदघोश स्वागत कडेरी स्वाम्यांक पादपूजे जावन स्वामेले परमपूज्य गुरुवर्द्याले आशीर्वचन इतले कार्यक्रमात तांगा जावचार आसा दैदिन पुराजनान उपस्थिती येवका
तशीची हांव सांगिल्ले सेवेन तुई पुराजनांना भाग घेवका म्हणून उपास सविनय प्रार्थने. Check, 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 check.